सर्विसीस घालता म्हणल्यार ते कितें जाला फुडें? आमचे नोव्हेंबरान स्टार्ट जातल्यो. ऑलरेडी काम चालू आसा, रॅम्पाचेंय काम चालू आसा आनी बरें फूल स्पिडीन काम आसा. आमी त्यो ज्यो आमच्यो शापेर ज्यो फेरी आसलेल्यो दिवार शापेर त्यो आमी म्हणजे त्यो आतां ह्या सायडीन हाडल्या फेरी दिवाडे ओल्ड गोवा आनी थंयसर फूल फ्लॅश काम चालू आसा. ह्या दिसांनी ओल्ड गोवा गाडे काडपाची हायकोर्टाची ऑर्डर खूब येयलेले आसा. तुज्या फुड्यान येयला आसलें कितें तो विशय? पळय आमी ओल्ड गोवा गाडे हायकोर्टाचें डिसिजन आसा तेजेर कशें कितें तें हांव उलोवंक शकना. बट हांव कितें तरी डिस्कशन करून आतां हांव CMा कडेन गेल्लो डिस्कशन करतलो आनी जर तांकां जर आमचो गोवोरमेंटाचो जर खंय जर आमचो जागो आसा टुरिजमाचो जाल्यार तेंचें प्रोविजन थंय कितें करून जर दिवन तांकां कितें जर आपलें म्हणजे पोट भरूंक मेळटा जाल्यार हांव तें करता. कारण हायकोर्टाच्या डिसिजनाचेर काय आमी उलोवंक शकना कोर्टाच्या. तेन्ना हो पर्याय म्हण कितें तरी तेंच्या बद्दल विचार करून आमी करतले कितें तरी. पूण आतां क्लियर कोर्ट सांगला ते प्रोसेस स्टार्ट जाला. हायकोर्टाचें डिसिजन हें क्लियर कर म्हणल्यार करचेंच पडटलें. ताका कोण आमी काय हें करूं शकना. पण आनी तेजेर हांव उलोवंकूय शकना कारण हांवें आतां मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा केल्या की आमचो जर खंय तरी ओपन स्पेस जर गोवोरमेंटाचो आसा जाल्यार ताका आमी खंय तरी बाबा तांकां सगळ्यांक आपले पोटा पाणयाची वेवस्था जर करतलो जाल्यार आमी थंय खंय तरी एक जागो तांकां जो आमचो आसा गोवोरमेंटाचो टुरिजमाचो जो आनी कितें जाल्यार आमी थंय तरी कितें तरी करून दिवपाचें तेचो विचार करता. काल होल्लेच्या सरपंचान एक स्टेटमेंट काडला म्हणजे व्हिडिओन की आमकां फूल टायम सेक्रेटरी ना दिवचो त्रास जाता आनी हें ते फाटले 4 म्हयने जाल्यार ग्रामसभाय जायना. पळय आयजूय थंय ग्रामसभा आसलेली. सेक्रेटरीक हांवें फोन मारून विचारलें बाबा खंयचें कितें पेंटींग दवरला. जेन्ना तो व्हिडिओ हांवेंनूय पळयलो तेन्ना तो सेक्रेटरी म्हणटा आपले एक सुद्दां कसले फॉर्म थंय उरलेले ना. हे फक्त एक बेश्टे कितें रुमर घडयल्लो आसा. जर आसा जाल्यार तूं हाडून आमकां दाखय. पण ग्रामसभा देखून घेयना ती ग्रामसभा आयजूय मरे तूं आसतलो ग्रामसभेक. ग्रामसभा आयज जाली. आयज ग्रामसभा आसलेली थंय. सो संडे सोडून वीक डे दिसा ग्रामसभा म्हाका खबर ना ती ग्रामसभेचो तो त्यांचो इशू आसता. हांव आयज बॉडी पंचायत बॉडी मिटींग आसली हां पंचायत बॉडी म्हाकाय खबर ना आयज आसतली पंचायत बॉडी. पण हांवें काल सेक्रेटरीक फोन मारून विचारलें तूं म्हणलें ड्युटी जावं लोकांची कामां खंय पेंडींग आसा तितलें म्हाका सांग. तो म्हणल्यार एक सिंगल सुद्दां फॉर्म आपल्यान पेंडींग दवरलेलें ना आनी तेणी केलें. ग्रामसभा काय बॉडी मिटींग म्हाका खबर ना. आयज पंचायतीची बॉडी मिटींग आसली म्हाका दिसली ग्रामसभा म्हण. पण ताका हांवें जेन्ना हो फक्त प्रश्न आसता सेक्रेटरीक हांवें विचारलें तो म्हणटा एक सुद्दां खंयचो फॉर्म पेंडींग ना. जर आसा जाल्यार तुज्या माध्यमांतल्यान म्हाका तूं हाडून दाखय. हांवें ताका स्ट्रेट वे विचारला आनी खंयचेंच काम सेक्रेटरी मुद्दम पॉलिटिक्स करता दिसता तुका सरपंच 100% करता म्हण तुका खबर ना. तो पॉलिटिक्सूच करून येयला मरे ते तुमी सांगा न्हू कित्याक. ना करता ते 100%. नाल्यार तेणी तूं हाडून दाखय सांग ताका. तूं मिडिया आतां तूं सगळ्याक आमचो तूं थंयसरलोच आमचो त्याच पंचायतीन पडटा. तूं जस्ट हाडून दाखय. आमी पळया न्हू खंय कितें चुकलां जाल्यार. ओके तुजो ते फ्लायओव्हराचें काम खंय पावलां? फ्लायओव्हराचें फूल फ्लॅश काम चालू आसा. एवरी डे बाय डे आमी थंय वचून पळयताय बी. आनी आयजूय हांव गेल्लो. आमी सकाळी 10 ते सांजचे 5 पर्यंत ट्रॅफीक आमी बंद दवरला. तरी सुद्दां लोक जे आमचे आसा ते येत आसता. आमचे म्हण भायले म्हण येत आसता. पण जर आमी फूल फ्लॅश बंद दवरलें जाल्यार आमचें काम फास्ट जातलें. जे आमी टार्गेट दिल्लें मे म्हयन्यान जो जातलो म्हणून तो आमचो मागीर ऑक्टोबरान वयतलो. कारण आमकां लोक थंय थांबना. लोक येवपाचें बंद करना. म्हणटकीर कितें आतां आमकां काम करपाक खूब अडचण येता. आतां तुमी जितले जाग्याचेर पळया फ्लायओव्हर येता थंय सगळें काम बंद आसता. पण आमचेच जे पळय लोक आसा सगळे मतदारसंघाच्यान त्या सायडीच्यान ह्या सायडीच्यान सगळे येता. ते शॉर्टकट पडटा म्हणून ते बॅरिकेड्स लायलेली काडून उडयता. इवन पुलीस आसता थंय तरी सुद्दां ते बॅरिकेड सायडीन काडटा आनी थंयसरल्यान वयता. पण जर आमी जर सगळ्यांनी जरी बरें जर सारकें जर वेवस्थीत जर कायदो जर पाळ्ळो जावं आमी सगळें जर सांबाळ्ळें जाल्यार तो जाता तितले बेगीन फ्लायओव्हर स्टार्ट जातलो. आनी जर अशेंच जर जायत रावले ते म्हाका दिसता ते सप्टेंबर ऑक्टोबरान पावतले. कारण परत ताका वयर हॉट मिक्स घालचो पडटा. म्हण मागीर सप्टेंबरान पावस येता ते मागीर उरतले मागीर ऑक्टोबरान पडटले. तशें जातलें. जर लोकांनी जर बरें आमकां जर सहकार्य जर करीत आमच्या सगळ्या लोकांनी जाल्यार ते फास्ट काम जाता.